बीजेपीचे कॅन्डिडेट येयलो आनी आमी हांगा मिटींग घेतली तेन्ना अशें म्हटलें की आमकां तरी आयज तुमी पळयलां आमी तेजेर उदरगत केल्ली आसा, आमच्या स्वता खर्चान केल्ली आसा. तशेंच आमगे देवळां रावन सांगलेलें की जो आमदार आसा तेणी आज पर्यंत एक दीस सुद्दां पांय दिल्लो ना. सदांच आमी गेल्ले फावटी आमकां अशें म्हणप की चान्नीमाळाले आपल्या वोटिंगूच मारूंक ना. फुडें मागीर आमचे अरे बाबा आता 70 वर्सां पायली आनी तुमकां अजूनय रोड गांवांत अशें म्हणल्यार फुल्ल भरता हेडी फूल न्ही. आज आमी पळयता चान्नीमाळार आसा आनी चान्नीमाळ जो आमी स्वातंत्र्या नंतर सुद्दां तुमकां रोड मेळना आनी परिस्थिती सामकी गंभीर आसा. आयज तुमी आमचो युवा नेतृत्व जे समाजसेवक आसा संकेत आरसेकर भाई तुमी आपयल्ले आसा आनी कितें प्रॉब्लेम तुमचो आसा तो तेंचे मुखार दवरलो तुमी. पयलीं म्हणल्यार आमच्या वाड्यार संकेत भाई आरसेकर हांगा येयल्या बद्दल तेंच्या देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक गेली 5 वर्सां 2022 इलेक्शन जावन अशी आश्वासनां घेतली की आमी हांगाच अशें तुमी आतां सविस्तर आमगे देवळा सायडीच्यान पळयता शेण आसलेले हे आसलेले आमचे कडेन सविस्तर आमचे कडेन खरेंच जायनासलेले. तेन्ना 2022 जेन्ना बीजेपीचे कॅन्डिडेट येयलो आनी आमी हांगा मिटींग घेतली तेन्ना अशें म्हटलें की आमकां देवळा बसून अशें सांगलें कितें रे तुमी हे शेण सगळें हे ते. तरी आयज तुमी पळयलां आमी तेजेर उदरगत केल्ली आसा, आमच्या स्वता खर्चान केल्ली आसा. तशेंच आमगे देवळा रावन सांगलेलें की हांव विचारपाक सोदता की 17 नोकऱ्यो आसा त्यो आयज खंय गेल्यो काय म्हणून विचारपाक सोदता. आनी आमकां अशें आमी बीजेपी फाटल्यान बीजेपी लागून सगळ्या भोंवले आनी आमी अशें सांगलें की 2999 नोकरी आसा. 2999 जर जाल्यो जाल्यार तेजे 3000 जातल्यो. 2999 सुद्दां जावपाना अशें करून आश्वासन आमकां दिल्ली. पूण आमच्या वाड्यार तरी आयज तरी जो आमदार आसा तेणी आज पर्यंत एक दीस सुद्दां पांय दिल्लो ना. सदांच आमी गेल्ले फावटी आमकां अशें म्हणप की चान्नीमाळाले आपल्या वोटिंगूच मारूंक ना. चान्नीमाळार अशें गेले तशें गेले अशें म्हटलें गेलें की म्हाका आतां कळना की हांव चिंतपाक पडलां की अशें की आमी थंय गेले तेन्ना आमकां अशें म्हटलें गेलें की तुमची पायपलायन सुद्दां आसा ती फोडून उडोवपाक सांगता अशें म्हटलें. आमी इतले सोंसल्या की 5 वर्सां हांव सांगपाक शकना. आमच्या वाड्यार एक नोकरीचें हें ना. जशें की फाटले फावटी आमी बीजेपीचे आमी सगळे टोटल आमच्या वाड्यावयले लोक बीजेपी आनी आमी फूल बीजेपी वांगडा आसता. जेन्ना बूथ कमिटी काडपाक तेन्ना सुद्दां आमचे कडेन खंय तरी आमगेलो आमच्या हांगा मिटींग दवरली, दुसरे कडेन गेले, तेंच्यांनी तांकां जाय तशें केलें. आमी बीजेपीचें काम करपाक सदांच मुखार आसा आनी हेजे मुखार बी आमी बीजेपीचे खूब काम करतले. आमकां एक अशी आशा दिसता की आमकां बीजेपीचें काम करपाक मेळपाक जाय आनी आमी पयलींच्यान बीजेपी नवीन चेहऱ्याक संदी दिवपाची तुमचो हें आसा. ऑफकोर्स कित्याक लागून तो आमच्या सारको एक भुरगो तो तेका लागून आमी सगळे भुरग्यांच्यांनी जावं आमच्या वाड्यावयल्या लोकांनी असो जो मनीस मेळटलो ही संदी आनी लोकांक सांगपाक सोदता अशी एक संदी मेळ्ळी आमकां की आतां ती संदी सोडपाची कोणी सोडप ना. कोणी हे संदीचे आमी उपयोग करून घेवपाक जाय. तो जशे तरेन भुरग्यांनी लागून कोणा हेल्प करता कितली काम करपा तेजी अशी कांय नासतना सुद्दां काम करपाची तेंची वावर तुमी मतदारसंघा खातीर कितलो वावर करता तो पयलो आसा. आमी तरी ठामपणे सांगता की आमी तेजे फाटल्यान सदांच आसतले आनी तेजे फाटल्यान सदांच रावतले. जे आसा थंय वचपाक रोड ना किंवा तुमकां एंटर ज्या गांवांत येता थंय रोड ना आनी रफ रोडांतल्यान तुमकां येवचें पडटा. आनी अशी परिस्थिती पावसांत जर पळयत जाल्यार ह्या वाड्यार कोणूच येवपाची ना. आतां ह्या हितूंक भितर तुमी जेन्ना संकेत भाई सांगलें तेन्ना संकेत भाईन तुमकां येवन कितें आश्वासन दिल्लें आसा आनी कशे पद्दतीन केल्लें आसा. तेणे आमी तळी आमच्या स्वता खर्चान तुमी आतां पळयले आसतले ती आमी 100 खर्चान आमी कितलेशे वारंवार आमी सांगले, सगळ्यांनी सांगले. कोण जे जबाबदार आसा तांकां खूब फावटी आमी ट्राय केले, प्रयत्न केले थंय वचपा लागून. आमी थंय रोड व्हरपा लागून तळी बांदून मागीर रोड व्हरपा लागून एनओसी दिल्या, सगळे केल्या. तुमी पळयले आसतले रस्त्याची तिनूय वाटेच्यान कनेक्टिविटी ना. आमी कितलेशे प्रयत्न केले. अशें आमकां सांगता की ना तुमी एनओसी हाडा आमी ते करता. हे खंयचे पद्दतीन रायट आसा ते आमकां तरी दिसना की आमी एक लोकप्रतिनिधी म्हूण दिता तेणी लोकां खातीर काम करपाचें आसता. लोकां कडेन जेन्ना एनओसी मागपाचें येता तेन्ना लोकप्रतिनिधीचें काम तरी कितें आसा असो म्हाका एक प्रश्न पडटा. तुमकां फूल प्रॉमीस केल्लें आसा संकेतान न्हू आयज की रस्तो तुमकां मेंटेन तरी करून दितलो म्हूण. हय तेका लागून हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा. कित्याक लागून तेणी कितले वर्सांनी तरी कोण तरी येयलो आनी म्हाका दिसता की आनी कोण तरी आनी 1-2 दिसान बी आमकां कितें सांगपाक शकता अशें दिसता. वसत थंय आमी पळयलां की तो वयता तेजे फाटल्यान तेजे कितें तरी रिएक्शन आसता. तुमी फाटींच पळयल्या कश्टी आसा ते पिगरी फामाचेर ते पळयल्या आसा. तो वचून येतकीर तरी कोणा तरी जाग येयल्ली आसा म्हणटकीर आमच्या हांगा जाग येतली काय अशें आमकां दिसपाक लागल्या. अशी तरी येवन जाग तरी येयल्या पुरो अशें आमी म्हणटा. पूण आमी तेणी आमकां आश्वासन आमकां करता अशें म्हटलां. तेका आरोग्य आयुश्य देवान बरें दिवचें आनी आमचे बरोबर रावपाक तेका सदांच ताकद दिवची.
तुम्ही चानीमोळार येयला मतदारसंघ तुजोच आसा सावडी मतदारसंघ आनीक हो काले हो भाग आसा काले पंचायतीचो परिस्थिती तुवें पळयला कितें दिसता सरकारा मुखार तूं कितें दवरता म्हणजे हांव सगळे कडेन सध्या प्रवास करता आसतना लोक आपली समस्या सांगता खंय आसा त्यो म्हणजे मिडिया कडेन अशें म्हणून उलोवपाक येवना पण तांकां दिसलें की हांव आयल्या नंतर तांचो दुसरे दिसा इश्यू सॉल्व जातलो अशें खूब कडेन जाता तशें म्हणून हांव तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केली की येवन एकदां पळय आनी चल तूं पळयल्या नंतर हांव शक्य जाता तितलें करतलो ना जाल्यार तो म्हणटा की हांव येवन आयल्या नंतर दुसरे दिसा कोण तरी येता आनी आपूण करून वता न्ही तशें जावन जर लकिली तांकां रस्तो जर मेळ्ळो जाल्यार बरें जातलें म्हणून हांव तेणी रिक्वेस्ट केली म्हणून आयलो.